सो आतां आमचो व्हिडियोग्राफ आमकां व्हिडियोग्राफर ना म्हणून हो एक कॅमरा पास करचो पडटा. हो रेडमी म्हणटा पळय, रेडमी न्हू सॉरी रियलमी कॅमरा. ओके वा नायजल मातसो कॅमरा घेवन येवन कर रे बाबा, हांव कितें ट्राय करता म्हाजो. ओके आयज इतल्या बरो दीस आहा मरे, सगल्या संवसाराक आमी मागता तुमी सगले बरें आसल्या पुरो म्हणून. दुयेंसां बा कितें येयल्यां पयलीं बिलीं ना जाल्यार ती काबार जाल्या पुरो म्हणून, आनी तुमी सगले बरें रोजार कर आनी देवाच्या मोगान भिरांतीन तुमी राहा सगले, आनी आपल्या आपल्या फामिलींक बरें करून रोवता. आमी आयज पासून देवाचे करून बरें आहा सगले. तुमी आसचे UK, अमेरिका, रशिया, चायना, पुर्तुगाल, फ्रांस, जर्मनी, स्लोवेनिया, स्लोवाकिया, पोलँड आनी कितले गांव उरल्या, आनी मेरशे आनी सांताक्रूज, तालिगांव, कारांजाले, दोनपाल आनी आख्खे साश्टी आनी आख्खे पेरणे आनी उरलेले सालसेट, सातारी सगले गांव. तुमी सगले बरें आसचे आनी कोण मुनार आनी सुर्यार रावता तेय बरें आसचे सगले बरें. हांवें तिका पळयता कितें आसा आमची बायोडायवर्सिटी. ओले कुल्ले आनी कोंगे पळोवंक हूंय मेळता रे सायबा, काय बरो बीच पळय. हो बीच कहो पळय धाकटलो, कोण चिंतलो हिंगासर बीच आहा म्हणून धाकटलो पळय. हांव कितें वाजो एल्वीस मारे एक तोकात. हांव एकूच सॉंग जाणा म्हाजेच हांवें बरयल्लें म्हणजे
चेंगो।